येवकार हा समृता खणगावकर. सुरेख पळ्याचे हेडलाईन्स. कर्नाटकात चल्ला स्ट्रायक. परिणाम गोंयांत उणे चिकन सप्लाय. दिवचले चिकन विक्रेत्यांच्या व्यवसायाचेर परिणाम. वाडल्यात चिकनाचे दर. मांद्रे मेर्शे सांबाळटात धालांचे दायज. पूण कांय कडेन पारंपारीक ताये परस आधुनीक तायेचें जालें जड. धालांनी साधला पाश्चात्य आनी भारतीय संस्कृतीचो मेळ. पळयात आगळो वेगळो खेळ. आयतार वतलो सुको आनी सुकदिणो. दिसभर मळब उरतले नितळ. दोनूय जिल्ले उरतले सुके. हवामान खात्याचो अदमास. आणि आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. कर्नाटकात स्ट्रायक चल्ला. देखून गोंयांत चिकन सप्लाय उणें जाला. ह्या उणावाक लागून दिवचले चिकन विक्रेत्यांच्या व्यवसायाचेर परिणाम जाल्ल्याचे खुद्द चिकन विक्रेत्यांनी सांगले. चिकनाचे दर वाडल्यात. कर्नाटकांतल्यान चिकनाची मर्यादीत पुरवण जाल्ल्यान हो उणाव दिसून आयला. पळयात. गोंयांत चिकन खवय्ये आसातच. आता गोंयांत पर्यटकांचोय आंकडो वाडला. पर्यटकांक चिकन जाय पडल्यार चिकन तर कमी. पर्यटनाचेरय हेचो वायट परिणाम जावं येता. काल ऑर्डर घातलेली 500 कोंबड्याची. त्यांना 150 कोंबडेच दिले हो डिस्ट्रीब्युटरान आमच्या. आणि गाडयो बंद म्हणून सांगले आमकां. पण आता आयज बी येवंक ना. आयज बी येवंक ना. आयज म्हणजे राती येवपाच्यो त्यो येवंक ना. आता सामकी शॉर्टेज आहा. आता शॉर्टेजच आहा न्हू. कोंबडेच ना न्हू आता. आता दर वाट बी कितें जाल्या. दर आसा 200 रुपये किलो आली दर. आणि नेट 300 रुपया. म्हणजे आनी कितले सप्लायचे कितें आयडिया. ते 3 ते 4 दीस जाले म्हणटात. नाल्यार आज फाल्यां जावं शकता अशें म्हणटा. हे दोन्ही कडे झाला, महाराष्ट्र आणि कर्नाटका. कर्नाटकान स्ट्रायक केल्लो आसा की एग्रीकल्चरचे कितें तांकां रॉयल्टी कितें लायता दिसता. ते म्हणटा तो नाका म्हणटा. ते म्हणटा आमकां कितें उरतलें काय म्हणटा. आता कितले दीस बंद आहा येवप. हे कालच्यान बंद आहा. आयज संडे आमचो बरोबर. ताणें संडे दिसाच हें केलां. सगळं जे कितें येता पळय क्वॉलिटी कंपनी कडल्यान ते सगळे भायल्यानूच येतात. हांगा आमच्या गोंयांत कांय जायना प्रोडक्शन. म्हाकाय सांग आता रेट बी कितें वाडल्या. रेट वाडयले. सध्या चिकन कशें आहा तुजो. सध्या चिकन 170 180 पर किलो आहा. म्हणजे नेट. ना हे लाय. आणि पहिले कितके आसले. पयलीं आसले 150 160. हेजो कितें इफेक्ट जाला मार्केटाचेर. मार्केटाचेर इफेक्ट म्हटल्यार आतां नुस्तें म्हारग जाल्लें आहा न्हू. त्या कारणान हे म्हणटात चिकनूच बरें लोक म्हणून चिकन व्हरतात. म्हणजे आता सध्या शॉर्टेज असल्या कारणान मातसो प्रॉब्लेम जाला. तुमकां कितके येता सादारण हांगासर हे सप्लाय कितके जाता. सप्लाय आतां कितें डेली जायत तशी न्ही. जशें ते गिरायक आसा तशें 100-200. तुमी सध्या हाडिना तितके. तितके कितें आतां आमकां जाय आशिल्लें संडे न्हू. संडे चड घेता न्ही. बाकीच्या दिसा तितले वचना न्ही. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आणि ओमकार देशप्रभू. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार. पळय फुडल्यो खबरो. आदलो मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकाराच्या यादीत ताळगांव 3रे गोवा आंतरराष्ट्रीय ओपन ग्रँडमास्टर चेस टुर्नामेंट जालो. सर्तकांनी व्हडा उमेदीन ह्या सर्तीत वांटो घेतिल्लो पळोवपाक मेळ्ळो. पळयात सर्तकांची उमेद. Promoted sports, and with the recent success of hosting the 37th National Games along with other world-class events, we have shown that Goa is truly becoming a hub for the sports, national and international tournament. Some people are saying
that we are spending so much money on this grandeur. Basically, this is the investment we are doing on our players, especially local players, so that they can get the norms and become masters, grandmasters, and their journey ahead. It's a scene in the last so many years that there are two Khalanayak, I will say, the negative people, I will say, the negative talk and the negative people around us. There is something, a negative talk within us, and there are people who always talk negatively, who is disgracing or to the player or anybody who is going or march towards achieving the goal. And I will rather say that definitely everybody has got the immense thought process. He has totally has got willpower to march toward the goal. And unless and until we are not going to focus, I am ratherly continuously saying this, that the focus is very important in any kind of a game or in any discipline. Unless and until if we are going to distract our focus, it is not possible us to target the opponent. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आणि मुजेब शेख. सरकार खंय गोंयचे दायज सांबाळपाचो यत्न करता. कांय संस्कृती रक्षकय आपल्या वाठारांनी ग्रामदेवताच्या जात्रा काल्यांक जावं वा पारंपारीक गजाली वेळार संस्कृताय राखतात अशें अभिमानान सांगतात. पूण धाल्यान पारंपारीक रुपडे बदलल्याचे कांय कडेन दाखले मेळपाक लागल्यात. पळयात नवे आनी आदले पिळगेच्या धालांचो मेळ. फुडले जोत तशें फाटले जोत अशी जाणट्यांचीच म्हण आसा. हाचो अर्थ फुडलो वयता ताका फाटलो फॉलो करता. संस्कृती रक्षकांक नेमके तेच अपेक्षीत आसा. धालांच्या मुळा कडेन गेल्यार बायलांनी आपले सुख दुःख एकामेकांक सांगून मन हलकें करपा खातीर जल्माक घातलेली ही परंपरा. गडी घालून वा आनीक वेगवेगळ्या तरांनी रातभर हो सुसंवाद जातालो. कितेंय आसूं, पळोवया मांद्रे पेडणेच्या सावंतवाड्या वयलो धालांचो नवो प्रकार. कॉपीरायटाच्या कायद्याक लागून आमकां बायलां मदले सुसंवाद आयकुपाक मेळनात, तरीकय देखाव पळोव येता. अर्थातच पारंपारीक धालो जालो. आणि ह्यो मेरशेच्यो पारंपारीक धालो. श्री धालो रे धालो तुळस फणम धाव रे धालो चंदन फणम धाव. श्री धालो रे धालो तुळस फणम धाव रे धालो चंदन फणम धाव. श्री धालो रे धालो फणम धाव रे धालो फणस फणम धाव. श्री धालो रे धालो फणम धाव रे धालो फणस फणम धाव.
म्हणतो गोवा देवा तिथून ते सावध मिळून देगा देवा सावध मिळून देगा देवा मरे घेतले हळूद मरे घेतले किरपुडं गोवा करूया शिजून मरे घेतलो शिजून मरे घेतलो पेढ्याचो सगळा करूया करून मरे घेतलो करून मरे घेतलो पहिलं वाटो पहिलो दुसरा वाटो जळल्या तिसरा वाटो गावच्या लोकांक सगळ्या पावलो श्री सातेरी देवी ग्रामदेवता कार्मीपाट मिरशी ह्याच्या वर्ष पद्धतीप्रमाणे धालोत्सव आमचो सुरू जाल्लो सोमारच्यान तो आयज आमची सांगता जाता आनी हो धालोत्सव जो कार्यक्रम आसता तो पारंपारीक वर्साच्या वर्सा हो इतकी वर्सां जाली आमच्या पुर्वजांच्या पर्यंत सुरू जाल्लो तो आजून चालू आसा आनी आमची महिला वाड्या वयली सगळी एकठांय जावन हो कार्यक्रम घडोवन हाडटा. माझ्या लग्ना पयलींसून आहा म्हणजे तुझें लग्न केन्ना आतां कितले वर्सां सुमार जाली? माझ्या लग्नाक आतां 50 वर्सां. सो 50 वर्सां तुमी ही परंपरा तुमची चालूच आहा आनी सगळी तुमी बायलां ही परंपरा चालूच दवरलेली आहा लास्ट 50 वर्सां फाटल्यान. सो तुमचो हेचो हें कितें कसो संदेश हे धालाचो वो तुमचें हें कितें हेजें मॅसेज लोकांक वो तुमची युनिटी दाखोवपाची वो कितें तुमची परंपरा ही? मॅसेज म्हटल्यार आतां तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली की ह्यो आतां धालो बी आसा पळय आतां लुप्त जायत म्हणजे कमी कमी जायत वयता आनी ही परंपरा चालू जावपाक ही आमची संस्कृती ही टिकून दवरपाक लागून आमी आतां ह्यो आमच्यो धालो म्हणजे ना चुकता आमी करतात. आणि तशेंच हांवें ही आमची हें सगळ्यां पर्यंत हे सगळे धालांचे म्हणणे आसा ह्यो वचपाक जाय म्हणून हांवें सुद्दां तांकां एक इनिशिएटीव घेवन एक बूक सुद्दां छापून दिला. म्हज्या चेडवान ताका हेल्प करून तें बूक बरोवन दिला आनी आमी आतां सगळीं जाणां ते बूक आसलेल्या कारणान सगळीं जाणां ह्यो धालो म्हणटा आनी आमी अशीच ही आमची परंपरा चालू दवरतली. आमचे धालो आसा पळय 7 दीस आसता म्हणजे सोमारा दिसा आमी सवाशीण वाडटा मागीर आमी मंगळारा दिसा धालांक उबी रावता म्हणजे तिळो घेता आनी धालांक उबी रावता. एक शेनवार पर्यंत आमचें हें चालू आसता मागीर आमचो आयतारा दिसा मांड जाता. मांड म्हटल्यार आमी आतां सगळें आमचें कितें आसा तें आमी तुळशी कडेन करतलीं मागीर आमी सावज हाडपाक आमच्या मोराच्या पणसा कडेन वयतलीं आनी थंयच्यान सावज घेवन आमी परत तुळशी कडेन येतलीं अशी आमची हें आसा. गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार, विन्संट रोजारियो, जवाहर बर्वे आणि वैष्णवी साळगावकार. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. सायमन बरेटो मेमोरियल इंटरविलेज फुटबॉल सर्तीत युनायटेड क्लब सेरावलीन जैत मेळयलें. पळयात कुट्टरी जाल्ली रंगतदार फुटबॉल मॅच. कुट्टरी डायसा खेळामार जाल्ले मायना स्पोर्ट्स क्लबान घडोवन हाडिल्ले सायमन बरेटो मेमोरियल इंटर विलेज फुटबॉल सर्तींत युनायटेड क्लब सेरावलीन डॉन बॉस्को ऑडिटोरी फातोर्डाक 2-1 अशा गोल फरकान हारावन सर्तीचे क्वॉर्टर फायनलींत सुवात मेळयली.
गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार. गोंयांत आयतार सुको आनी सुकदिणो आसतलो. दिसभर नितळ मळब आसतले. उत्तर आनी दक्षिण गोंय हे दोनूय जिल्हे सुके उरपाची शक्यताय आसा. हवामान खात्यान अदमास उक्तायला. सांजवेळार भोंवडेकारांक उथळ ते मध्यम धुके जाणवू येता. धुके आसून लेगीत हवामानाची म्हत्वाची शिटकावणी ना. दिसान तापमान 33 डिग्री सेल्सियसांचेर पावपाची शक्यताय आसा. रातच्या वेळार 21 डिग्री सेल्सियसा मेरेन तापमान देंवपाची शक्यताय आसा, जाका लागून उष्णताय आनी थंडसाण हांचे मदीं परिपूर्ण समतोल मेळटलो. आयतारा सुखदिणे हवामान. उथळ ते मध्यम धुक्याची शक्यताय. हवामानाची शिटकावणी ना. आयतारा मुखेलपणान नितळ मळब. आयतारचे तापमान 33 डिग्री आनी 21 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आनी आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.